Amidst GFP Chief Vijay Sardesai and Chief Minister Pramod Sawant taking shots at each other over their assets, GFP stalwart Vinod Palyankar held a press conference, further targeting the government, specifically the Chief Minister, for the alarming increase in rave parties and drugs peddled along the beach belt, saying they shouldn't make it to the future generation. Palyankar took a dig at Chief Minister, saying if he is incapable of handling the Home Department, then he should hand over the responsibility of the department to Minister Michael Lobo. असे दिसता की सरकार निष्क्रिय झाला काय किदें अजिबात सरकाराक रस ना ते अंमली पदार्थ आटोक्यान हाडपाचो त्यामुळे असे दिसता की सरकारूच हे ड्रग्स चलयता काय किदें असे दिसता की मुख्यमंत्री जो गृहमंत्री आसा ह्या राज्याचो तो असमर्थ ठरला काय किदें असे एक नजरेक येता अशें दिसून येता की गृह खातें हें निश्क्रीय जाल्लें आसा त्यामुळे म्हाका दिसता की जर मुख्यमंत्र्यां कडेन हें गृह खातें सांबाळपाक जायना जाल्यार मुख्यमंत्र्यांनी आपल्या मंत्रीमंडळांतलो एखादो लायक असो मंत्री तेका हें गृह खातें सोपोवचें जेणे करून एक आळो बसतलो ह्या अंमली पदार्थाच्या ह्या व्यापारीकरणाक म्हजी विनंती आसा सरकारा कडेन म्हाका दिसता किनारपट्टी भागाचो आमदार आनी आजचो मंत्री बाब मायकल लोबो आसा तो बरें काम करता आनी जर तेज्या ताब्यान हें गृह खातें सोंपयलें जाल्यार एक वेळ तेका आळो बसोवं शकता अशें म्हाका दिसता म्हणून म्हजी विनंती आसा सरकारा कडेन की बाब मायकल लोबो आसा हे एक समर्थ आसतले अशें म्हाका दिसता हें खातें सांबाळपाक आनी एक विनंती आसा सरकारा कडेन की तेच्या तेका ह्या कार्यक्षेत्राचो प्रभारी नेमचो तेका हो अधिकार बहाल करचो अशें म्हाका दिसता जेणे करून आनी तेका खबर आसा संपूर्ण किनारपट्टीची सगळ्या उत्तर गोंयच्या किनारपट्टी मतदारसंघांची ज्या ज्या किनारपट्टी भागांत जे हे वेवसाय चलता तेचेर आज बेगीन आळो बसपाची गरज आसा आनी हांव सरकारा कडेन मागतां की सरकारान वेळेंत हेचेर एक प्रतिबंध घालचो जेणे करून आमचे भावी पिढीचें जें नुकसान जातलें तें नुकसान आटोक्यान येतलें.